Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Advocate Carlos Ferreira. Speaker sir, सकाळी हेजेर खूबशे डिस्कशन जाल्लें आसा आनी थोडक्यानूच सांगपाक सोदतलो हांव कित्याक जशें मिनिस्टरान हें केलें की आनी सीएमानूय सांगलें म्हाका तरी दिसता की आजून पर्यंत सरकार जो आसा तो सिरियस ना गोंयकारांक जॉब दिवपाचें आनी गोंयकारांक जे खंय ना खंय प्रायोरिटी दिवपाक जाय जॉबाच्या बाबतींत थंय सिरियस ना. आतां वर्किंग एनवायरमेंट आमी पळयता आमकां कितलेशे केसीस येता हॅरेसमेंट जे जाता आनी कशें गोंयकारांक भायर म्हणजे एक्जिस्टींग कोण कामाक आसा तांकां पासून भायर काडपाचें हे हॅरेसमेंट खूब हो प्रथा ही चालूच आसा आनी हेजेर कंट्रोल मात्तूय ना. हांव मिनिस्टरा कडेनूय खूब फावटी मेळलो मिनिस्टराकूय थोड्यो केसीस दिल्ल्यो सो आजून पर्यंत मात तेजेर सोल्युशन स्पीकर सर कांयच येयल्लो ना तें सोडून दिया स्पीकर सर. पण हांव एक सारको व्हेरी इम्पॉर्टंट विशय मांडपाक सोदता आनी विचारपाक सोदता की जेन्ना बीजेपीचो सरकाराचो मॅनिफेस्टो जो आसलो त्या मॅनिफेस्टोन बेकारी भत्तो म्हूण आसलो स्पीकर सर. ह्या बेकारी भत्त्यान 5,000 पर एनम म्हटल्यार अनएम्प्लॉयड कोण यूथ आसा बेकार कोण आसा आनी तो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन रजिस्टर जाता ताका बेकारी भत्तो म्हणून मेळटा. सो हो बेकारी भत्तो मेळटलो काय कितें काय ही पोकी फटाश्यो ज्यो आसा ह्यो प्रत्येकदां सरकार जेन्ना हे इलेक्शनाक जेन्ना वयता तेन्ना मॅनिफेस्टोचेर दाखयता की आमी हें दितले तें दितले तें दितले. जो पेडो दिला तो मेळटलो काय कितें आजून पर्यंत तरी मेळोंक ना. दुदाचो पेडो गांवठी दुदाचो पेडो जो आसा तो आजून पर्यंत तरी मेळोंक ना. आयज यूथ आमचे रावल्या कित्याक तुमकां कामाय दिवपाक जायना तुमचे कडेन अनएम्प्लॉयड आसा रजिस्टर करूनय तांकां भत्तो दिया सरकारान तांकां भत्तो दिवपाचो एज पर तुमी जो मॅनिफेस्टो बीजेपी सरकारान मॅनिफेस्टो केल्लो तेज्या प्रमाणे भत्तो मेळटलो काय कितें होच प्रश्न करता. कित्याक हें रेजोल्युशन जें मूव केलां खूब गरजेचें रेजोल्युशन आसा पण म्हाका तरी दिसना की तुमी हें सगळें पालन करतले. मात हांव मागतां की एटलिस्ट तुमी भत्तो दिया 5,000 जो सरकारान सांगलेलो याद आसा मुखेलमंत्रीन याद करपाची की आमी घोशणा केल्ली की 5,000 अनएम्प्लॉयमेंटाचो भत्तो जो आसा तो दितलो म्हणून.